मातयेचो सुपूत फादर बॉलमॅक्स. चिखलेच्या इगोर्जेची घाट आज हळूच वाजता. गोंयच्या ह्या खऱ्या गवळ्याचो आज उगडास येता. चिखलेच्या इगोर्जेची घाट आज हळूच वाजता. गोंयच्या ह्या खऱ्या गवळ्याचो आज उगडास येता. हातान बायबल आनी मनांत क्रांतीचो राग, वायटा आड झुजपी आसलो हो वाग. हातान बायबल आनी मनांत क्रांतीचो राग, वायटा आड झुजपी आसलो हो वाग. कांय दिसां पयलीं सांगलेलें ताणें पुलपिटान रावन, मरण अटल पूण वेळ देवाच्या हातान. कांय दिसां रावन सांगिल्लें रावन पुलपिटान, मरण अटल पूण वेळ देवाच्या हातान. आज इगोर्जेची आलताल लेगीत जाला शांत. आज इगोर्जेचो आलतार लेगीत जाला शांत. निसर्गाचो झुजारी आज देवागेर गेला. आज इगोर्जेचो आलतार लेगीत जाला शांत. निसर्गाचो झुजारी आज देवागेर गेला. ओ फादर बॉलमॅक्स, तूं आसलो झाडांचो आवाज. गोंयच्या वाऱ्यांत मिसळ्ळो तुजोच सूर आज. ओ फादर बॉलमॅक्स, तूं आसलो झाडांचो आवाज. गोंयच्या वाऱ्यांत मिसळ्ळो तुजो सूर आज. मोल्याच्या राना पासून 5वेचार शेतां मेरेन तुजो वावर रावतलो गोंयकारांच्या काळजा मेरेन. मातये खातीर झुजलो गरिबांचो जालो आवाज. तुजो आवाज जिवो उरतलो गोंयभर आयज. गोंयकारांच्या काळजा मेरेन मातये खातीर झुजलो गरिबांचो जालो आवाज. तुजो आवाज जिवो उरतलो गोंयभर आयज. फकत वेदी वेल्यानूच तुवें प्रवचनां दिलीं ना. फकत वेदी वेल्यानूच तुवें प्रवचनां दिलीं ना. चिखलेच्या चिखलान देऊन काम केलें. गोंयच्या तरणाट्याक तुवें दिली दिशा. गोंयच्या तरणाट्याक तुवें दिली दिशा. निसर्ग सांबाळपाची मनांत जागविली आशा. रानां वाचोवपाक न्हय, सांबाळपाक तुमी आपलें जिवीत गोंयच्या मातयेक, गरिबांच्या मायेन जें काळीज धडधडलेलें, गोंयच्या मातयेक गरिबांच्या मायेन जें काळीज धडधडलें तें आज सैमाच्या कुशीन वचून विसावलें. गरिबांच्या मायेन जें काळीज धडधडलें तें आज सैमाच्या कुशीन वचून विसावलें. चिखलेच्या वेळे पासून केपेच्या मातये मेरेन, चिखलेच्या वेळे पासून केपेच्या मातये मेरेन आख्खें गोंय दुखान बुडलां काळजा मेरेन. चिखलेच्या वेळे पासून केपेच्या मातये मेरेन आख्खें गोंय दुखान बुडलां काळजा मेरेन. पूण क्रांतीची ज्योत केन्नाच पालोवना. पूण क्रांतीची ज्योत केन्नाच पालोवना. शेतकारांच्या शेतांत ती पेटत रावतली. शेतकारांच्या शेतांत ती पेटत रावतली. तुजें काळीज थांबलें तरी वावर फुडें सरतलो. तुमचें काळीज थांबलें तरी वावर फुडें सरतलो. तुमचो वारसो गोंयकार फुडें व्हरतलो. फादर, तुमच्या आत्म्याक शांती लाभची. ही 5वी शेतां तुजो उगडास करतली. ही रानां पेडां तुजें गीत गायतली. गोंयच्या मातयेचो तूं खरो सोपूत. गोंयच्या मातयेचो तूं खरो सोपूत. देव बरें करूं.